आज मडगांव शहरान वेगवेगळे संस्थांचे तर्फे वेगवेगळे देवळांचे तर्फे सगळे एरिया ऑलरेडी कवर केल्ले आसात। तरी आसतना ह्या सगळ्या हातून भितर आज मडगांव शहरान हांगा फातोर्डा आणि मागीर हाजे नंतर मडगांव अशे ह्या दोन्ही मतदारसंघांत म्हणजे टेक्निकली मडगांव हे एक शहर ह्या हातून आयज सनईच्या मंगल घोशान आणि श्रीरामाच्या जयघोशान मंगल सुरार आणि जयघोशान आमी प्रत्येकाच्या घराघरान हें आमंत्रण दिवपाक आमी भायर सरल्यात। 22 तारखेक श्रीरामाची मुर्ती प्रतिष्ठापना जातली आणि त्याच बरोबर अवघ्या देशानच न्ही जाल्यार संपूर्ण जगभर एक मंगलमय अशें आनी उल्हास अशें वातावरण जाल्लें आसा आणि त्या हातून वातावरणान भितर आमी हे सगळे लोकां मदीं वचून हे मंगल अक्षता ज्यो आसा त्या अक्षताचें वितरण करतात। श्रीरामाचो एक फोटो आणि त्याच बरोबर एक जाहीर निवेदन हे प्रत्येकाच्या घराघरान वचून दितात आणि 22 तारखेक हो उत्सव मोठ्या नेटान आमी मनोवपाचो अशें आमी ठरयल्लें आसा। त्याच बरोबर येणाऱ्या 20, 21, 22 ह्या 3 दिवसांत एक सगळ्यांचो एक प्रतिकात्मक असो एक व्हडलो असो एक कार्यक्रम आसतलो। त्या कार्यक्रमाचें आमी आमंत्रण दिता। त्या कार्यक्रमान भितर रवींद्र भवनान भितर एक व्हडलें हवन आसतलें आणि त्याच बरोबर आचार्य कटारा आसा तांचें कथा वाचन आसतलें, कोटी कुंकुमार्चन आसतलें आणि सांस्कृतीक कार्यक्रम म्हणजे म्युजिकल कॉन्सर्ट आसतलो आणि त्याच बरोबर बाकीच्या ह्या सगळ्या कार्यक्रमाच्या निश्चीन भितर हो मंगल कार्यक्रम सादर जातलो आणि संध्याकाळी एक भव्य फेरी आसतली आणि पणट्यांची सगळी आरास आसतली। तर सगळ्यांक हें निमंत्रण आसा, हें आमी आमंत्रण आसा, आमी स्वता सगळ्यांच्या दारान वचून दितात। सगळ्यांनी ह्या सेवेच्या माध्यमांतल्यान प्रभू श्रीरामाच्या चरणी आपली सेवा अर्पण करची आणि भारताचो स्वाभिमान श्रीराम मंदिराच्या ह्या उबारणेंत आमच्या हातूंतल्यान सगळ्यांनी दिवाळी साजरी करची। इतल्या वर्सां पासून आमी ती अपेक्षा करताले की रामाचें मंदिर अयोध्येंत जावपाक जाय, रामाची मुर्तीची प्रतिष्ठापना जावपाक जाय। हें सगळें आमच्या हिंदू लोकांचें सगळ्या भारतीयांचें स्वप्न हें 22 तारखेक पूर्णत्वाक वता आनी त्या निमित्तान देशभर आनंदोत्सव करपाची आज लोकांची मानसीक तयारी आसा। गोंय तातूंत खंयच फाटल्यान उरचें न्ही म्हणून आमी गोंयांतय त्या प्रमाणे कार्यक्रम घडोवन हाडटात। त्याच हातूंतल्यान आज मडगांव शहरांत दामून सांगल्या त्या भशेन आतां फातोर्डेची घरां मागीर मडगांवची घरां अशें करून मडगांव शहरांत एक वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न ऑलरेडी एक फंक्शन करून साईबाबाच्या देवळांत सगळ्या देवस्थानाच्या अध्यक्षा कडेन आमी अक्षताय सोंपयल्या आणि प्रत्येक घराघरांनी अक्षता पावच्यो। त्या दिसा लोकांनी दिवली पेटोवच्यो, दिपोत्सव करचो, बरें गोड घरा कडेन गोड कितें करचें आणि रवींद्र भवनांत 3 दिसांचो मोठो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा। रामोत्सव म्हण, रामाचो विजयोत्सव म्हण असो कार्यक्रम केल्लो आसा। त्या कार्यक्रमात सगळ्या लोकांक आमी आमंत्रण दितात की हे यात थंय यज्ञ आसतलो, चालू आसतलो, 2-3 दीस यज्ञ आसतले, वेगवेगळे राम कथाचे कार्यक्रम आसतले, गीत रामायणाचो कार्यक्रम अशे वेगवेगळे कार्यक्रम केल्ले आसात। कुंकुमार्चन केल्लें आसा, राम नामाचो जप केल्लो आसा। अशे वेगवेगळे कार्यक्रमाचो लाभ सगळ्या मडगांवच्या लोकांनी घेवचो अशें लोकांनी Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.